तो सगळो आडावो लोकांक थंयसर पावोवचो कळ्ळें. कित्याक हांगा तो आमी पावयतालेच सदां पूण ताजेर लोकांक उरपाक लागला आनी ताका आशिल्ली इन्फॉर्मेशन पावोवपाक मेळ्ळें भायर. तेन्ना सगळे म्हणपाले आमी सगळेच जाण येवया आनी थंयच आमकां ह्यो गोश्टी दवरया त्यो सारक्यो लोकां मुखार पावतल्यो. आमी 2 वर्सांनी कितें कितें कार्यक्रम केले ताचो आढावो घेता. पयलीं म्हणजे सगळ्यांत मुख्य पयलीं सगळ्यांत प्रश्न येता तो कॅन्टीन. रवींद्र भवन कॅन्टीन बंद जातले पूण रवींद्र भवन कॅन्टीन कितें जालो. सो कॅन्टीन आतां फूल स्विंग चलता. जरी ऑडिटोरियम बंद जातलो तरी पूण कॅन्टीन बरें चलता आनी बरें जेवण दिता. कित्याक आतां लोक भायले पसून लोक घेवपाक येवपाक लागले पंचायत जावपाच्या टायमार. सो इट इज रन बाय सेल्फ हेल्प ग्रूप एज पर गव्हर्मेंट हे रुला प्रमाणे. मागीर आमी केलो रवींद्र भवन क्लब. पयलीं अशें दिसलें की रवींद्र भवन क्लब हो जातलो काय म्हणून सक्सेसफूल जातलो बट इट इज बिकम व्हेरी सक्सेसफूल हे आमचो प्लॅन. कित्याक थंय आमी केल्लें की 8 जाणांक मिटींग घेवपाक कोणी कनेक्टेड वीथ ड्रामा रायटींग लिटरेचर पोएट आर्टिस्ट मागीर इन्स्टिट्यूशन डुईंग सोशल वर्क सोशल क्लब्स. आमकां फक्त आमी 100 रुपया भरून पयलीं एकदां नांव आपलें रजिस्टर करपाक जाय. सो वी गिव देम कार्ड. ते कार्डा प्रमाणे तांकां बुकींग दीत आसता आनी येवपाचें बूक करपाचें. फक्त ती जनरल बॉडी मिटींग बी तशी व्हडली कांय जावपाक जाय. इट इज फॉर द डिस्कशन. मेन आयडिया कितें आशिल्ली की इंटरेक्शन एकामेका कडेन जावचें. आर्टिस्टाचें जावचें आर्टिस्टाचें लेखका कडेन जावचें लेखकाचें डायरेक्टरा कडेन जावचें. अशे वेगवेगळे गोश्टी त्या हातून आशिल्ल्यो आनी वी हॅव अचिव्ड. तिसरें आशिल्लें खुला मंच. आमचो जो विकली प्रोग्राम जो प्रत्येक फ्रायडे जाता तो नाट्यानंद नृत्यानंद स्वरानंद आनी काव्यानंद ह्या प्रोग्रामाच्या थ्रू आमी गेले 2 वर्सां 400 बडिंग आर्टिस्ट ऑफ गोवा 400 बडिंग आर्टिस्ट ऑफ गोवा आनी हांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली टू प्रेजेंट देर टॅलंट्स बिफोर ऑडियन्स. जे लोक येतात तांकां आनी वी पेड देम सम रेम्युनरेशन ऑल्सो एज एन एनकरेजमेंट. हाका लागून खुबशे प्रोग्राम तांकां करपाक अजुनूय आमी रिपीट करूं ना 2 वर्सांत. द लिस्ट इज सो एक्सटेंडींग स्लोली. हांव म्हणटलें कितें एक लिस्ट सोंपतकीर परत करया पूण आतां 2 वर्सां जालीं अजून रिपीट करपाक लागूना प्रोग्राम कळ्ळें. सो आय थिंक इट मे गो फॉर 3 years and then we may have to repeat. कित्याक अजुनूय आमचे बाय आय थिंक फुडलो मार्च म्हणल्यार पसून आर्टिस्टाची परफॉर्मन्सचे लिस्ट येत आसा. बरी गजाल म्हणजे गोंयभरचे आर्टिस्ट आमकां बरयतात. इतली पॉप्युलर जाल्ली आनी रवींद्र भवनांत असो प्रोग्राम जाता. म्हाका चान्स दी फोनूय येतात आनी म्हाका मातशें परफॉर्म करपाक दिसता. सो दीस एक्टिविटी इज बिकम व्हेरी पॉप्युलर एंड सक्सेसफूल एंड दीस इज डेफिनेटली टीम वर्क ऑफ एंटायर कमिटी एंड द स्टाफ. फ्री पब्लीक परफॉर्मन्सीस आमी पयलीं आशिल्ले आतां तातूंत आमी मातशें इल्लो नेट जाला की जी नाटकां प्रायज विनींग आसता. मराठी कोंकणी नाटकां मराठी कोंकणी नाटकां तियात्र ऐतिहासीक प्ले तांचें कॉम्पिटिशन जाता. ही नाटकां जी पयलीं दुसरी येता तांकां आमी हांगा परफॉर्म करपाक चान्स दितात. वी पे एन अमावंट ऑफ ₹50,000 टू देम कळ्ळें. आनी त्यामुळे सबंद ह्या सालसेतीच्या वाठारांत जांकां हो नाटक पळोवपाचो एक स्कोप मेळटा. ताजे नंतर एक्सपान्शन ऑफ एक्टिविटीज अक्रॉस सालसेत हो एक सगळे कमिटीनी ठरोवन आमी एक नवो कॉन्सेप्ट हातून हाडलो. तो म्हणजे पयलीं आमी फक्त मडगांव आनी फातोर्डा हाजे पुरतो दवरिल्लो त्या MLAनी आनी नावेली. आनी जर प्रोग्राम सजेस्ट करत की तांची एरेंज करपाक जाता जाल्यार ते प्रोग्राम करतल्याक 50,000 असर दितात अशें आमी दवरिल्लें. आनी आमी एक बजेट केल्लें 500 लाख सुमार बजेट केल्लें. पूण तितलो खर्च जालो ना आयले. पूण दीस इयर since there was demand from Ravindra Bhavan belongs to Salset, we don't say no. Yes, पूण हांगा तियात्रांत सगळे तरेचे लोक येतात. आमी रिस्ट्रिक्ट करता बट वी वॉन्ट 1 step ahead appealing to all the MLAs of Salset. 8 MLAक आमी पत्र बरयलें स्वता सायन करून अशें आमी केल्लें आसा. सो तुमच्या हातून थंय जर कितें प्रोग्राम करपाक जाय कितें तियात्र करपाक जाय नाटक करपाक जाय म्युजिकल प्रोग्राम जाल्यार 50,000 रुपया आमी डायरेक्ट तांकां फारीक करता. फक्त दॅट प्रोग्राम हॅज टू बी रिकमेंडेड बाय यू.
ताणें आमकां रिकमेंड करचो पडटा. देन वी स्पीक टू द प्रोड्युसर, कितले पयशे कितल्या करपा जाता, कशें करपा जाता, नेचर ऑफ फोटोग्राफी डिसायड. आनी अकॉर्डिंगली आज पर्यंत MLAs ऑफ मारगांव, फातोर्डा, कुर्तोरी, नावेली एंड वेली has supported this initiative by encouraging local institutions and artists. ही आमची ॲक्टिविटी सक्सेसफूल जाली. मागीर वेकेशन फेस्टिवल वर्कशॉप कितें जाता, फेस्टिवलान वेकेशनाक भुरग्यांनी कितें करचें हो सदांच आवय बापायक एक बीग प्रॉब्लेम आसता, कितें करपाचें, कितें करपा जाय. सो तेन्ना आमी घुमट आरती, आतां अंदू परत जालें घुमट शेमळ. आतां अंदू तर आमी आनी एक एडवान्स केला घुमटाक कमिटीन की थंय दोन तरेचे केल्या, एक एडवान्स आनी एक बिगिनर. सो वी वॉन्ट अनदर एडिशनल एडवान्स ग्रूप टू ऑल्सो परफॉर्म. सो हळूहळू करून ते भुरगीं तयार जातात. नाजाल्यार भुरगे थोडे आतां शिकतात, थोडे आतां घुमट मेळटा म्हणून येतात, थोडे शिकपा येतात, ते मुखार वचता. सो तांणी मुखार वचचें. जशे बाकीच्या वेगवेगळ्या परफॉर्मींग आर्टाचे जशे गोश्टी आसा त्या प्रमाणे थोडोफार सिलेबस तांकां हाडून तांकां ट्रेन करून तांचे एडवान्स 2 years ह्या वर्सा फुडल्या वर्साक आनी एक वर्सा मागीर ताजे नंतर ताका एडमिशन मेळपा ना. ह्या न्यू भुरगीं येवपा जाय, नवे नवे भुरगीं आनी मुखार सरले. ही ताजी मुखावयली मोख आसा. ऑलरेडी इट इज अनाउन्स, वन प्रोग्राम इज ऑलरेडी अनाउन्स. बट एक सेलिब्रेशन ऑफ लिटररी एंड कल्चरल आयकॉन्स, सेलिब्रेशन ऑफ आमी पोरूच्यान बट सेंटेनरी सुरू केल्ली. पयलीं केल्ली बाकी बाबाची, आतां हळूहळू बाकी बाब, मधुराय सरदेसाय, रवींद्र केळेकर, जॉय आगोस्तीन फेर्नांडीस, पाय तियात्रिस्ट आनी भिकुबाई आगलाची ह्यो सेंटेनरी सेलिब्रेट केल्यो. अश्यो चालू दवरच्यो. तशेंच अपकमींग कालूच आमी उलयल्यात त्याचेर अपकमींग इव्हेंट्स इन मेमरी ऑफ सिनेमॅटोग्राफर के वैकुंठ, फिल्म एडिटर भानुदास दिवकर, होय मडगांवचो फामांतलो. श्याम बेनेगराची सगळी फिल्म ताणें एडिट केल्ली आसा. आनी म्युझीक डायरेक्टर एंटनी गोन्साल्वीस, तुमी सगळे वळखता आसतले एंटनी गोन्साल्वीसचें नांव. माय नेम इज एंटनी गोन्साल्वीस हो होच. हाजें नांव वयल्यान त्या पिक्चरान ताजेर पद बरयलें गेलें. सो ताज्या नांवांनी आमी कितें तरी एक्टिविटी सुरू करपाक सोदता. कदाचित नवीन प्रिमायसीस येता तांची नांवां दिवपाक सोदतात. सो वी व्हेरी शॉर्टली कालूच आमी ठरयलां की वी एंटायर कमिटी वील मीट ओनली ऑर फॉर वन पर्पज. नवे एनेक्स बिल्डिंगेक करपाचें कितें, वेगवेगळ्या आयडिया तांकां धाडटले, तांणी विचार करून येतले, तेय घेवन येतले. कितें करपाचें, चलता त्योच एक्टिविटी करपाच्यो काय नवीन कितें करपाचें, डायींग फॉर्म कितें कितें आसा तें परते जाय. कित्याक आमकां गोंयकारपण दवरपाचें आसा, कळ्ळें. बाकी गोश्टी सगळे करता, पूण वॉट वी शूड थिंक अबावट की नवी पिढीक जी आतां ल्हान आसा तांकां आतां कितें कितें आमी शिकोवपाक जाय. बाकीच्यो गोश्टी ते नवे आपुणूच शिकतात, पूण ज्यो आमचे जे मूळ आसा गोंयकारपणाचे तेय तांकां कळपाक जाय. ताका लागूनय हाजेर विचार जातलो. एंड वन्स दॅट एंटायर थिंग इज फायनलायज वील सेंड दॅट प्रपोजल टू गव्हर्मेंट फॉर दॅट अप्रुवल एंड देन सेम एक्टिविटी वील कम इन. तुका ताचें काम चालू आसा. फिल्म क्लब, पूर्वीच्या आमी फिल्म क्लब सुरू केलो. ह्याच प्रिमायसिसान जाता. हांगा फिल्म फेस्टिवल जालें, ताजे निमित्तान आमकां हांगा प्रोजेक्टर आनी 5.1 सावंड सिस्टम मेळ्ळी. सो रेग्युलरली एवरी 15 days देर इज फिल्म स्क्रीनिंग. फिल्म क्लब बरो चल्ला. रिसेंटली वी हॅड श्याम बेनेगल फिल्म फेस्टिवल वेर आर्टिस्ट लायक रंजीत कपूर, अशोक पत्की, आरती टिकेकर इंटरेक्टेड विथ ऑडियन्स. ही कितें आयिल्ली की ही दे वर कनेक्टेड विथ द फिल्म. रंजीत कपूर वॉज कनेक्टेड विथ सरदारी बेगम एज वेल एज मामू. आरती अंकलीकर आणि अशोक पत्की. आरती अंकलीकर sang ऑल ठुमरीज and अशोक पत्की म्युझिक ताजे ठुमरीचे केला त्या फॉर सरदारी बेगम. सो पीपल कुड इंटरेक्ट विथ मी एंड दे कुड टेल देयर एक्सपिरियन्स वर्किंग विथ पर्सन लायक श्याम बेनेगल. सो इट वॉज अ गुड ट्रीट फॉर ऑल द ऑडियन्स एंड इट वॉज ऑलमोस्ट फुल शो ड्युरिंग द फेस्टिवल. आम्ही काप्रुमा पुरस्काराचेर आमी फाटले खेपे सांगितलें तुका. वी आर शॉर्टली गोइंग टू डू सम इव्हेंट फॉर काप्रुमा पुरस्काराचें नांव. ताजो आमी फक्त फोटो लायला, फुडलें कांयच केलें ना. सो वी आर वील बी टेकिंग परमिशन टू नेम सम प्रिमायसीस इन हीज नेम. आमी सगळी कमिटी थँक
producers, actors, institutions, तियात्रवाले जे हांगा परफॉर्म करताले कळ्ळें की ड्यू टू अनएवेलेबल प्रिमस रिपेर वर्क स्टार्ट जाल्ल्यान आमकां हें बंद करचें पडलें. And we at Rabindra Bhavan fully sympathize with and understand the difficulties faced by the theatre producers, artists from theatre, and also producers and artists from Konkani and Marathi production teams. We assure all artists and art lovers that we are committed to work with complete dedication to restore the auditorium and Black Box to their full glory as soon as possible. आम्ही सगळ्यांनी काढलेलं की we are following up everything. We may be able not be able to tell you when it is, but it is soon. Maybe tomorrow, maybe day after tomorrow, maybe, but it is happening. आणि आमगे तुमकां कितें आसली बट हांगा येतात लोक बेश्टीच दादागिरी करता अशें आमकां सांगात तुमकां सांगात जरूर काय ते दे आर द ऑथॉरिटी टू टॉक ऑन द आर्ट. They are the authority to talk on acoustic. They are the authority to talk. ती बेश्टीच येवन हांवें सांगिल्लें पळय म्हणजे पयलींच जावचे पयलीं एक टॅक्नीक आसता ताका खबर आसता फाल्यां कोण येवपाचा. तुमी ताका फाल्यां ताका हाडपा जाय ताका मागीर तो फाल्यां येता म्हणटा तांकां वास लागता जर तो येवपा आसा आनी दॅट दे वॉन्ट दॅट क्रेडीट घेवपाचें. तुमी क्रेडीट घेयात नाल्यार डेबीट करात आमकां कांय खबर ना पूण आमी आमचें काम एन्टायर टीम एज अ वॉच डॉग रवींद्र भवनचे थ्रू आउट आसतात. एकामेकांक कितें जर कोण चुकता जाल्यार येवन सांगतात. सो नथींग टू वरी अबाउट दॅट. इन दीस जनरल कावन्सील मिटींग held on 14th July 2025, हे काल जालां. The committee members present unanimously condemned the behavior of Kala Rakhand Mat and Mr. Prabhav Naik for their arrogant conduct and derogatory comments about Rabindra Bhavan Margaon and its operation. सगळ्यांनी युनानिमसली कंडेम केला आणि ताका लागून ताणें सगळें म्हळें की आमी येता ताका प्रेस कॉन्फरन्स आनी वील टेल द प्रेस. द मेंबर्स वूड ऑल्सो लायक टू इन्फॉर्म ऑल पार्टीज विथ वेस्टेड इंटरेस्ट that the artists of Margaon, along with the committee members and staff of Rabindra Bhavan, are more capable of managing the institution. The progress of Rabindra Bhavan over the last 2 years stand as a testament to this. The past 2 years have been golden period of Rabindra Bhavan Margaon, involving members, artists, producers, directors, and art lovers in a successful journey that has made it both joyous and memorable for all. Right to enter into Jeevantin, talk properly. मजेची गजाल म्हणल्यार कलाकार जे म्हणून आयिल्ले ते मांडा बरोबर ते गी आशिल्ले बावडे आनी भलतेच मनीस ते आर्ग्युमेंट जालो. एक पॉयंट बरोबर घेवपा सारको कलाकार उबे आशिल्ले नाकाशिल्ले लोक उलयताले आनी मेन म्हणजे ताणें लक्षांत एक स्टेटमेंट केलो की चेअरमॅन एक सालाजारा घेवन फायनल डिसिजन घेता. आमी हांव दोन्ही कमिटीचेर आसा. प्रत्येक हे मिनिट्सां वता ते अप्रूव जाता आनी प्रोग्राम जाता. खंय सालाजारशाही जावना. तो खंयचे डिसिजन ताणें केलो हांव निशेध करता ताका प्रूव करता ताणें की विदावट मिनिट्स खंयचे प्रोग्राम जाता म्हणटे. आमच्यो गोष्टी सगळ्यो शेप आमचे कडेन आसा आनी तो प्रत्येक मिटिंगेक पास जाता. हांगा सगळे पळय लोक काम करतात निस्वार्थीपणान करतात आनी दॅर इज फूल ट्रान्सपरन्सी. आतां तो म्हाका PWD आदले कितले करता आमकां कशें कळटलें PWD कितले करता आमचें काम न्ही तें. आतां आमचो अरे टायल बसयल्ले आतां पयरूच बसयल्ले ना हें हांव सांगपाचें कितले पडले ताका कितलो खर्च केलो तो आमचे कडेन येतना तो आर्ट एंड कल्चरा कडेन वता कितें आसता तांचें आनी वी आर नॉट कन्सर्न. आमकां कित्याक तो भितर कितले खर्च केले आनी कितले मोडले आनी केन्ना कितले जातले ते. All our artists connected with the taking care of all. Let us hypothetically say that the PWD does not do any work. No, the point is what people want is a timeline. See, people should have I couldn't get. Yes, Kala Rakhand and yes, लोक people of Goa की तुम्ही कलाकारांचे काम विदाउट असे कशें दिले आनी आतां अशें दिता जाल्यार अशें केन्ना जातलें. अरे वेट कितलो तेंप जाला. Just say 1 month it has been That closed. was my question. You will get If PWD does not give a response. See, this is Payasani. This only opposition leader can talk about this. Correct? Those who are opposing the government can talk about this. Those who are in the government will never talk like this. कित्याक
people in government are people of Goa, not opposition. I am responsible to people of Goa to start that. म्हणून तू बरोवन दिला, प्रेस नोट दिला. But ताजे किती पर्यंत वाच. opposition is also people of Goa. They Yeah, represent but the people हांव of कितें Goa. म्हणटा that is my second question. तुम्ही opposition बसात, म्हणून बऱ्यो गोष्टी पळय जाता ते बरोबर रावपा. You are one government. इंडिया पाकिस्तान मॅच न्ही ती. You are speak in one voice. ते जायना न्ही रे. तांकां opposition हागे वायट करून आपले रुलिंगा येवपाक. घरा तुम्ही तेजे म्हणून ऍटलिस्ट कीप this educational institution, keep this cultural institution away from that. माझो सामको स्ट्रेट तांकां आसा. मला एखादे आमचेय लोक आम्ही we should never do that and never doing. If you see the political parties नाकात, we are there. म्हणून तुका दिला बरोबर. Immediately तुमकां good news मेळटली. I am not announcing because that is the government to take the call. But the government when they start the work, आम्ही एंटायर टीम काम करपाक लागतले. तुम्ही आता इतलो ते हांगासर चेअर तेन्ना कितें आसता सदांच म्हणटा असंतुश्ट आत्मे आसता ते भोंवतात कळ्ळें. असंतुश्ट आसता तांकां कांय करपाक मेळना, कांय जायना, तांच्यान जायना बी अशें करून ते असंतुश्ट आत्मे काल येयल्ले. ते आपुणूच थंडातले. आमी आमचें काम मुखार व्हरपाचें ठरयलां आनी आमकां खबर आसा आमी कितें करतले. आमकां पणजेच्यान येवन कोणें सांगपाची गरज ना. आनी दुसरो बघा, मडगांवकार खूश आसा कित्या वयल्यान. काल कितें जालें पयर आयले तेन्ना 2 मेंबर आयले मडगांवचे, तेही पॉलिटिकली कनेक्टेड. 7 जाण आयले पणजेचे आनी एकटो एजंट. मागीर हाजे वयल्यान कितें दाखयता की मडगांवकार सगळे तियात्रीस भाव आमचे सगळे जाण मडगांव रवींद्र भवन जे कितें जाता ताचेर खूश आसा. इट इज इनडायरेक्ट मेसेज. तुमकां पळोवपाक जर तुमकां दिश्टी पडना जाल्यार आमी कितें करतले. ताणी येवन आमकां कितें एक्सपर्टीज, आमचे कडेन एक्सपर्टीज सगळे आसा, सगळ्यो गोश्टी आसा. आमी खंयचेच क्लोज जाय. तुमी नाकाशिल्ले प्रश्न विचारता. तुमी नाशिल्लो साई पैणंदीकार, दिलीप प्रभुदेसाय हे कमिटी मुखेली आशिल्ले. तो दिलीप सांगतालो आपूण हातून स्पेशल कमिटी आशिल्लो. कशी आमी ते स्टेजी पोरन ग्लास उलू कित्याक घाल्लें विचारपाक तायलें. खंय न्ही तुमी जालें न्ही तें. आमी मुखार पावले स्टेज बरी करपाक. साई पाळणीकार 17 ते 19 हांगा वायस चेअरमॅन आशिल्लो. तेन्ना ताका खबर ना की बाबा ह्या सगळ्यो बिल्डींग PWDची म्हणून. संदेशाक म्हणटा खबर, तो पत्रकार, तो कलाकार केन्ना जाता म्हणून खबर ना म्हाका. कळ्ळें. पूण जावचें, पत्रकार आनी कलाकार जावं आमचें खंयचेच ऑब्जेक्शन ना कोणाचेर. कळ्ळें. पूण कलाकारा खंडमाट म्हणून समजून तुमचेरूच दिला. कोणें सांगलें तुमकां? खंयच्या कलाकारान दिलें तुमचे कडेन कलाकारा खंडमाट म्हणून? हांव आसा. हांवूय मडगांवचो गोंयचो सिनियर कलाकार आसा. संदेशा परस सिनियर आसा. कळ्ळें. आनी गोंयांत कलेची जितले ज्यो गोश्टी जाता पळय आनी कलाकारा खातीर जे पळय जाता ते खंयच्या स्टेटीन जायना. खंयच्या स्टेटीन. ते मागीर नाटक आसूं, फोक आसूं, भुरग्यां खातीर आसूं किंवा फिल्मा खातीर आसूं, अशें खंयच ना. आनी इतलें आसून हांचे पडबंद ना. कित्याक हांकां कितें तरी असंतुश्ट आत्मे म्हणटा ते ताका लागून. ते कितें ते ताणी स्वता पळोवपाक जाय, दुसऱ्या विचारून कोता येना. असंतुष्ट आत्मे म्हणटा पळय ते खंयच्या पॉलिटिकल पार्टी पर्यंत कोणें, हांव तुका सांगता, मडगांवच्या MLAन करना, फातोड्याच्या MLAन करना, CMानूय करना, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरानूय करना. कोणेंच हांगा इंटरफियर करूना. कित्याक सगळ्यांक खबर आसा हांगा बरें काम चलता. तुका सांगलें बरें, वन प्रूफ इज वॉट. हातूंत कितले 2 भायले MLA ना हू आर नॉट इन गव्हर्मेंट. तांणी फॅसिलिटी घेतली मरे. सो दॅट इज रवींद्र भवन इज डुईंग अ गूड जॉब. हाजी पावती ती. हे तांकां वता बरें. तुमी शिकनात तुमी काय. आमी हांगा करता काम आमच्या परीने. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जयाप्रदा आतां येवन गेली. हांव ती घेवन ती स्टेज ती पळोवपाक जाय आशिल्ली. तितल्यान तिका दाखयलें हांवें. शी हॅज एप्रिसिएटेड द स्टेज. सो एवरीथींग इज गूड. ताणें कोणें केला, कितें तें केन्ना केला. वायट उलोवपा जाय म्हणून उलोवपा नाका न्ही. बरें केला न्ही गोश्टी. सो लेट अस टेक थिंग फॉरवर्ड. मुखार व्हरया. कळ्ळें. मुखार आमी काम करीत या. आनी लकीली ही 2 वर्सां एकदम आज मडगांवकार येता हांगा. कंटिन्युअस गर्दी जाता. फक्त प्रोग्राम आसल्या बरोबर कशी गर्दी जाता तुमी सगळ्यांनी पळयल्या. कळ्ळें. ही दामू आसतना जाताली पयलीं. बिकॉज बींग एन आर्टिस्ट ताका खबर आशिल्ली सगळ्यो गोश्टी कशी करच्यो. आषाढ्याक अतिशय व्हडले प्रोग्राम जाले. गर्दी सामकी. लोक मदीं सकयल बिकल बसून महेश आशिल्लो तेन्ना महेशाक खबर आसता. सो दीज आर ऑल द थिंग्स हॅपनिंग. लेट अस गूड थिंग एप्रिशिएट. तूं यो, तुजी कल्पना घेवन यो.
कळ्ळें ते कोणाचो तरी अजेंडा घेवन आमचे भितर घुसनाकात आनी आमी अलाव करचे ना म्हणून हांव पयर पसून सांगलें की एजंट्स वील नॉट बी अलावड इन रवींद्र भवन कळ्ळें सो तुमचे आनी कितें प्रश्न आसल्यार सांगात अदरवायज वी कंक्लूड आदर क्राफ्ट हाची वर्कशॉप घेता म्युझिकल प्रोग्राम फ्युचरिंग नॅशनल आर्टिस्ट आमी 2-3 मेजर आर्ट इव्हेंट करतात तो म्हणजे एक आषाढी एकादशी एक वुमन्स डे आनी ड्युरींग क्रिसमस ज्या वेळार आमी भायले आर्टिस्ट हाडटात अलॉंग वीथ गोवन एक गोवन आसात 2 भायले आर्टिस्ट कित्याक गोंयच्या आर्टिस्टाकूय व्हडले आर्टिस्ट कशे परफॉर्म करतात ते पळोवपाक मेळटली नवीन भुरग्यांक ताची ओड निर्माण जावची बाबा आमी शिकपाचें बरें आसा म्हणटली आनी सगळे लोकांक पळोवपाक मेळटली हे प्रोग्राम तुका भायर मुंबय गेल्यार 3-3, 4-4, 5-5 हजार तिकेट आसता आनी हांगा ती तांकां फ्री पळोवपाक दितात सो दॅट इज ऑल्सो अगेन ए गूड कॉज वॉट रवींद्र भाऊ डुईंग फक्त पयलींचे रवींद्र आमच्या आषाढी एकादशीक तुमची थोडीफार अडचण जाली हांव ना म्हणना सगळ्याचेच जाली आय से सॉरी ऑन बिहाफ ऑफ एंटायर कमिटी की आमी तुमकां प्रॉपर जागो प्रॉपर गोश्टी जाय तशी दिवपाक शकले ना बट आय थँक यू फॉर एडजस्टींग आनी नॉट ए कोणेच म्हाका कंप्लेन केली ना तेल्याक थँक्यू मना पसून सांगता थँक्यू कोणेच येवन सांगलें ना म्हाका अरे म्हाका हें दिलें ना हांव परत म्हाका हें केलें ना अशें कोणें म्हणलें ना त्या लागून सगळे कमिटीचे वतीन हांव तुमचे आभार मानता असोच सपोर्ट दियात लोकांनी कोणें कंप्लेन केली ना द प्रोग्राम वॉज बियोंड अवर कंट्रोल खूब आमी इतलें एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें पूण प्रत्येकानी आपआपले लोकांनी कदर उडून बसल्यात सगळ्यांनी एडजस्ट केलें आनी प्रोग्राम बरे भशेन आयकून घेतलो पूण आय थँक पीपल ऑफ मारगांव एंड फातोर्डा फॉर कोऑपरेटींग विथ दॅट स्पेदान उलयता तो कलाकार आनी जो अशें कितें वागता तो एजंट आनी ताणें ठरवचें ते कलाकार काय एजंट आशिल्ले हांव सांगपाक शकना ते तांकां खबर आसा ते म्हाका खबर ना ते खंयच्या अरे थोडे कलाकार आमचे मडगांव वेगवेगळे गांवां ताण एकटो धाकटो कलाकार भायर सरला दाखयली कळ्ळें ते काय लोक भाय लोकांचो असो थंय आनी बस सालादार शाहिदाली हे सगळे सालादार एक्टरच आशिल्लो तो भुरगा ती ताका थोडे म्हणटा काय काल उत्तर दिलें हांवें सालादार शाही खंय चलता ती कळ्ळें कमिटीचें मत हांव मुद्दम बरोवन हाडला तुमचे मुखार दवरला हांगा कमिटी सगळी हजर आसा द लास्ट पॉयंट आय आज द कमिटी काल आमी ठरयला डू बी कंडेम the behavior of that Kala Rakhad Mand and Prabhu Naik, just tell the press. MSU आशिल्ली तेन्नाची वेरेज ताणी जी लँग्वेज आनी टोन वापरिल्लो ते शेजाऱ्याक 2 शेजारी झगडिल्ल्या भशेन देवर एक्टींग वीच इज नॉट एप्रिशिएबल सो सारकें उलोवन तांणी सॉल्व करपाक आशिल्लें तें आनी कितें आसा तें आनी खूब जाण तातूंतले हे कमिटीर आशिल्ले पयलीं सो दे नो इन एंड आउट वॉट इज हॅपनिंग सो बेसिकली कितें जालें भितर येयल्यार आनी आमचे कडेन उलयल्यार जी पद्दतीन ते पळय उलयल्यार खरें तर करपा जाय आशिल्लें खूब करपा आशिल्लें पूण जे आमी पळय आतां आमगेल्या चॅरमॅनान सांगलां ज्यो गोश्टी आमी 2 वर्सांत कितें कितें करतात त्यो सगळ्यो तुमचे मुखार मांडून दवरल्या हितून भितर फाल्यां तियात्रीस्ट सुद्दां येयल्या तियात्रीस्ट जाले तेंगे एकेडमी जाली तेंचे कडेन आमी उलोवन जेन्ना सगळ्यो गोश्टी करतात तेन्ना हेंकां हे बेश्टेच येवन बुड्डते एक कडेन आनी खोर्जीते एक कडेन हो सुद्दां प्रकार जाल्लो आसा तेतूं भितर काल एक तुमी व्हिडिओ काडलो आयजूच हांवें पळयलो हेगेलो आमगेलो धाडकालो जो प्रभाव उलयला ज्यो गोश्टी उलयल्या तेजेर ताका उत्तराय सगळी मेळ्ळी आसा तेगेली फुकट कांय गोश्टी त्यो खबरूच ना तेजेर खूब उलोवपाची गरज ना हेका कोण तरी बरोवन दिता आनी तो ती गोश्टी उलयता हेच सद्या चल्लेलें आसा कित्याक तुमी आमगेले पत्रकार सदींच आमचे बरोबर येतात कितेंय गोश्टी आसल्यार आमी तुमकां आपोवन हाडटात हेंकांय आपोवन हाडटा आमी तियात्रीसाकूय आपोवन हाडटा सगळ्यांक आपोवन हाडटा कोणाक कांय प्रॉब्लेम ना पूण जेन्ना तो स्लॅब गळो आनी हें जालो तेन्नाच ते तुमगेले पळय बंद जाले लास्ट टायम होवूय येयल्लो आमगेलो MLA वेन्झी येयलो तेन्ना वेन्झी हेजे कडेन आर्ग्युमेंट करपाक लागलो तेन्ना तुमी पत्रकार पयलीं भायर आशिल्ले बरें आर्ग्युमेंट करता जाल्यार एक तूं क्वेश्चन विचारपाक लागलो कितें तुमगेलें हें अशें आमी तुमी भितर गेल्ले पळय ते ब्लॅक बॉक्सार तुमी हांगा कशें बसपाक लागले जर तर ही सेफ ना म्हणून अरे ती सेफ ना म्हणून कोणें सांगूंकूच ना आमी सांगलां सेफ ऑडिटोरियम ना म्हणून हो सेफ ना म्हणून आमी तुमच्या हेका लागून येयला म्हणपाक लागलो पूण आमची जेन्ना ही एक्झिक्युटीव मेंबराची थंय मिटींग चलताली हो डायरेक्ट भितर येयला हेका सांगलें कितें चॅरमॅनान सांगलें तूं आमगेल्या भितर वचून बस
कॅबिनान वचून बस तुका कितें च्या कितें हाडून दिता थंय बस आमगेली मिटींग काबार जाता थंय आमी येता पूण तो आयकपाची परिस्थितीन नाशिल्लो पूण जेन्ना तो मागीर भितर येयलो आनी जेन्ना उलोवपाक लागलो आमच्या चेअरमॅनाक ताणें क्वेश्चन केलें खूब क्वेश्चन केले त्याचे ताणें सविस्तर आन्सराय दिली एक कितें क्वेश्चनाचेर पूण हांगा कशी परिस्थिती अशी केली तो एक आन्सर दिता जाल्यार दुसरो चुकता आनी दुसऱ्याक आन्सर दिता तिसरो जाता तिसरें आनी पूण तेगेले एक क्वेश्चनाचेर जेन्ना आन्सर कंप्लीट जाता तेन्ना तूं दुसरें क्वेश्चन कर तियात्रीस पळय जे कोण दोग जाण येयले ते ओग्गी आसात तांकां कितें तांकां आदले दीस सगळें सांगून जाता ते कोण काय उलयना हो आपल्याला ताका हांवें मागीर सांगलें हांव मागीर मदीं तळेकार म्हणून एकटो आशिल्लो तेंगेलो ते तळेकार येयला म्हणपाक लागलो तुवें 2 वर्सां भितर कितें केलां 2 वर्सांत कितें केलां आनी हांव सांगता 2 वर्सांत कितें केलां तें आतां सगळें ताणें सांगलें जेन्ना एक मिनीट सांगता जेन्ना ताका हांवें सांगलें आनी जेन्ना तुवें तो क्वेश्चन केलो आनी ताणें तुका सांगतकीर तुवें करपाकूच जाय म्हणपाक लागलो तें करपाचें न्ही म्हणल्यार कितें आनी म्हणलें तूं क्वेश्चन कित्याक विचारता तर मागीर तूं म्हणलें मॅट तें विचारतलो आनी तुका तेन्ना आन्सर मेळ्ळें जाल्यार तूं म्हणलें कित्याक जाता तितल्यान म्हाजे कडेन वेंज तापलो तूं कोण उलोवपाक काय म्हणपाक हांव एक्झिक्युटीव मेंबर तुमी म्हणलें एकटें घेवन तर सगळ्यात तर एकमेकाचेर क्वेश्चन विचारता हांव म्हणलें तुका रिस्पेक्ट करता कित्याक तूं MLA इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव पूण तूं उलयता ती लँग्वेज पळयली जाल्यार तूं एक उलयता आनी तुमी तुमगेलें हें दुसरेंच उलयता कित्याक उलयनाका आमी हांगा करपाक काम करपाक वचता आनी बरे तरेन सगळे लोक आमगेलें काम करतात आनी कलेक्टिवली काम करतात तुका कितें दिसता आमी रॉंग करता जाल्यार त्या क्वेश्चनाचेर तूं आमचे कडेन उलय पूण तुमकां उलोवपाचो क्वेश्चन तें नाच आमगेले कितें प्रॉब्लेम्स आशिल्ले पळय ते आमकां हेंच्या तियात्रांतल्यान सांगलें आनी तेजें आमी सोल्युशन काडटात आनी फाल्यां जर आमी तुका तियात्र करपाक दिलो आनी तें खो करून तुमचें पडलें जाल्यार तुमी म्हणटले तुमकां हें कळनाशिल्लें आनी आमगेले मेल तेका जबाबदार कोण पूण जेन्ना तें चलता जाल्यार आमी कोणाक सांगप सगळें स्टॉप करप मागीर मुखाल्लें कितें आसतें तेणें सांगून तुमकां PWD कितें करपाचें आसा तें करताले म्हणून आनी हितून भितर कोण राखण मंच म्हणून येता तो येता आनी हांगा सुपारी आंदोलन करता आमकां सुपारी आंदोलन कित्याक घेवपाक जाय तेजेर उत्तर म्हणून तेणें सांगलां आमकां आनी आमी कांय डिसिजन घेतला आमी हेंचो निशेध करतात म्हणून